फाल्यांचो दीस म्हण तो एक आनंदाचो दीस. मोदी मोदी जी सगळी अख्खी देशभर जी लाट आसलेली त्याचो तेजे म्हणटा ते नेतृत्व फाल्यां दीस पडटलें आमकां आनी तें मोदीच्या नांवान. आनी आज आनंदाची गजाल की तेका तेजे भितर पार्टिसिपेट जावपाक एक म्हाका संदी मेळटा आनी खूब आनंद जालो ते शपथविधी पळोवपाक की एक बरें नेतृत्व आनी अख्ख्या देशाक सांबाळपाचें देशाची रक्षा करपाची आनी देशाचो उदरगत करपाची असो नेतृत्व आमकां मेळ्ळेलें आहा. हेजें आमकां भाग्य आनी तेजे लाटेन अख्खे हिंदुस्थानांत सगळे कडेन मोदी मोदी अशें जाल्लें आहा. आनी गोंयानय ताचो परिणाम जाल्लो आनी गोंयानय तोच आमकां रिजल्ट मेळ्ळो. चारा भितरले 3 सीट आमचे आयला. सरकार हें स्थीर आसा. बाबू अजगांवकर एक्सप्रेस द होप दॅट गोवा वूड प्रोग्रेस अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत. When asked about meeting the Union Minister for Tourism for getting funds for Goa, Babu said, first, let the ministries be allotted, then let us pursue the matter. Pramod Sawant, who also am the Chief Minister, am the mayor, ki goy cholopi ani goy pude orpi ek kapasta da karan tane pehli speaker mun ye ghetlele charge ghetlelo ani 2 varsha स्पीकर म्हण जें तेणें काम केलें. अख्ख्या गोंयचे 40 आमदाराचे कितें गोंयान आसा आनी कितें करपाक जाय हें तेका लागींसान खबर आसा आनी तो चीफ मिनिस्टर आमकां मेळ्ळा. हेजे वयल्यान दिसता आमकां की उदरगती गोंयची जातली. गोंय हें मुखार एकदम पावरफूल ह्या रितीन फुडें सरतलें. गोर गरिबाचें सरकार आसतलें कारण बहुजन समाजांतलो लिडर जावन दी तेंचें डिस्ट्रिब्युशन बी जावन दी सगळें मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री हें सरकार आमचें आनी सरकारा वयल्यान आमचो गोंयचो फायदो जावपाकूच जो गोंय हें नंबर 1 स्टेट जावपाक जाय हिंदुस्थानाचे अशें आमचो प्रयत्न आसा. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकर पांजम.